हेचे मुझे फार्मार जे ड्रॅगन फ्रूट जाले हे कट केल्या भितरल्यान जाल्यार फुल पिंक जाय तुम्ही पळयता गोवा नेचर रिपेर आनी आयज आमचे फार्मार येयल्ले आसा तुमकां ड्रॅगन फ्रूट दाखयता हांवें एकूच फ्रूट दवरल्यात चोवपा लागून कित्याक फ्लावर्स येयल्ली आनी फ्लावर्स सगळी केल्यार फर्स्ट टायम फ्लावर्स फर्स्ट जे फ्रुट्स जाय न्हू ती कितें आसता आमकां घेवपा आसता ते फ्लावर्स आमकां काडपाक आसता ती घेवप ना कित्याक नेक्स्ट इयर कितें जाता फ्लावर्स मागीर चड येताय फर्स्ट इयर गेलो मागीर तसो कितें जाता लोड सगळो फ्रुट्सांचो वयता आनी प्लांट्स मागीर ग्रोथ जायना आनी म्हगेलो हांवें लायले एक वर्स कंप्लीट जाल्लें आसा ऑलमोस्ट एक 12, 13, 14 महिने कितें जाल्ले जाय 13 महिने कित्याक लास्ट हांवें जुना काय ऑगस्टाक कितें लायले आनी आतां हो म्हयनो सप्टेंबर लास्ट इयर हांवें 2024 लायल्ले आनी वर्सा आसा 25 आनी तुमकां सांगपाक जाता प्लांट आनी कसो ड्रॅगन फ्रुट्स लागिल्ले आसा सगळे प्लांट्स चल्ले ड्रॅगन फ्रुट्साचे आनी हे ड्रॅगन फ्रुट्स हे पिंक वरायटी जे आसा न्हू हे पिंक वरायटी आसा त्या वरायटीचे हे सगळीं झाडां चल्ले ड्रॅगन फ्रुट्साची तेंचे सगळे सायडीचे हांवें लायल्ले आसा फ्लावर्स येयल्ली आमकां सगळ्यांक येवना थोड्यांक फ्लावर्स येयल्ली सगळ्यांक कितें कितें आशिल्ले फ्लावर्स येवना थोड्यांक फ्लावर्स येयल्ली ती हांवें कितें फ्लावर्स सगळीं उडयली आनी एकूच फ्लावर्स हांवें दवरले तेकाच फ्रूट लागिल्ले आसा ड्रॅगन फ्रूट लागिल्ले आसा ओके आनीक ड्रॅगन फ्रूट जे आसा आमच्या गोंयांत जाताय तुमी ड्रॅगन फ्रुट्स लाय आनीक आमच्या गोंयांत जायते कडेन लोकांनी ड्रॅगन फ्रुट्स लायल्ले आसा तुमकां समज प्लांट जाय ड्रॅगन फ्रुट्साचे जाल्यार म्हजे कडेन प्लांट्स अवेलेबल आसा हांव हाडून दिवपाक शकता तुमकां महाराष्ट्राच्यान ओके महाराष्ट्रा ह्या जाग्यार ही प्लांट्स मेळटाय तुमकां समज कोणाकूय जाय म्हळ्यार क्वॉन्टिटी मातशी मागीर आसपा जाय जाल्यार तुमकां हाडून दिवपाक शकता समज 1-2 दीस जाय जाल्यार पासून म्हजे कडेन मेळटा पूण समज ट्राय करा तुमी क्वॉन्टिटी मायज घेवपा ऑलमोस्ट 20+ क्वॉन्टिटी घेवपा ट्राय करा तुमी जाल्यार तुमकां हांव हाडून दिवपाचें आनी ते क्वॉन्टिटी घेयले कितें जाता मातशें सोयी पडटा आनी 1-2 बीन घेयले कितें जाता मातशें म्हारग जाता ताका लागून म्हणटा ड्रॅगन फ्रुट्स लाय आनी ड्रॅगन फ्रुट्स गोंयांत जाता ड्रॅगन फ्रुट्स ओके गोंयांत ड्रॅगन फ्रुट्स आतां जावपा लागले आनी जाताय लोक गोंयांत रोयताय बीन जायत कडेन आतां ड्रॅगन फ्रुट्स जाल्ले आसाय हे आसा ड्रॅगन फ्रुट्स केपें लायल्ले आसा कुंकळी जाल्ली आसाय सांगेर जाल्ले आसाय मडगांव जाल्ले आसाय मागीर ओल्ड गोवा 2-3 कडेन जाल्ले आसाय ओके कित्याक ओल्ड गोवा सायडीच्यान कितें आसा जाणा थिंगा ते फार्मिंगाचे आमचे इन्स्टिट्यूट आसा ताका लागून ते सायडीन ते प्रमोट करताय ताका लागून हे सायडीचे हांव प्रमोट करता ओके तुमी फ्रुट्स लाय जाय तुमकां जात ते भाशेन तुमी तुमचे फ्रुट्स लावाय आनीक ड्रॅगन फ्रुट्स हळ्यांनी जाताय आमच्या गोंयांत हे ड्रॅगन फ्रुट्स ओके गोंयांत आमच्या हळ्यांनी ड्रॅगन फ्रुट्स जाताय तुमी ड्रॅगन फ्रुट्स लावची आनीक जाता तितली फ्रुट्साची झाडां लावपाक ट्राय करची तुमी ओके आनीक जे म्हणजे ड्रॅगन फ्रुट्स ही सगळीं झाडां ड्रॅगन फ्रुट्साची हेचे मुझे फार्मर जे ड्रॅगन फ्रूट जाले हे कट केल्या भितरल्यान जाल्यार फुल पिंक जाय चला न्हू हे भितरल्यान फुल पिंक आसा आनीक जाय हे ड्रॅगन फ्रूट म्हणजे फार्मर जाल्ले कलर चयला तो म्हणजे कलर चयला न्हू हे फुल पिंक जाल्ले आसा चला फुल पिंक म्हणजे फार्मर जाल्ले ओके फर्स्ट फ्रूट मुझे फार्माच्यान जे एकूच हांवें दवरले जे झाडां चयल्या ते काय बरें ग्रोथ जाल्ले आसा ते ऑलमोस्ट हांवें कसले सारे वारे कितें घायले ना ओके जेन्ना हांवें झाड लायले तेन्नाच हांवें दिसा गोबर शेण घातिल्लो ओके आनीक जमनी कितें आसा मातशें मुळी चड जाताल्यो आनीक किडे बिडे चड जाताले ताका लागून किडे मारपाचेच न्हू हांवें फर्स्ट इयर घातिल्ले तेचे फुडें आतां बंद केल्ले आसा कित्याक किडे बीन जास्त पूण कित्याक चडय जमनीन कीड चड आसाय मागीर शेणकीड तो आसपा येना तो कितें मोल्ड ना सगळें खाता आतां तो कितें जाला हांवें ते माती एवरी टायम होणत रावता ताका लागून तो आतां लेस जाल्लो आसा एवरी प्लेस आहा न्हू एवरी इयर हांव 2 पावटी होणत लोक म्हणटा कित्याक बेश्टो होणत कितें आसता जाणा ते कितें आसता तेमकां कोणाक खबर ना म्हजी माती पिडी आहा म्हणून ती आनीक हांव ऑर्गेनीक माती दवरपाक सोदता कसलें कितें कॅमिकल या कसलें फर्टिलायजर घायनासतनाच हांव करपाक सोदता ताका लागून ती माती एवरी टायम होणत रावता ओके आनी ताका लागून ती हे भाशेन आतां आनी बॅड उरपा पडटा व्हडली आतां तोंड जाल्लें आसा न्हू ताका तुमकां दिसना थिंगा आयजूच हांवें निवळ केल्लें आसा ओके हे भाशेन तुमकां बॅड करपा पडटा कळ्ळें हे आयजूच हांवें कितें केलां निवळ केल्लें आसा हिंगा माती हे केल्या आनीक ड्रीप इरिगेशन पायपा बीन जाय पडले तुमकां उदक घालपाक हातीन घालपाक पडपा येना सो हे ड्रीप इरिगेशन पायप चयला न्हू ड्रीप इरिगेशन पायपांचो ताका एक नोज आसता थंय चयला न्हू एक नोज आसता ओके तुमी ड्रॅगन फ्रुट्स प्लांट्स तुमी लावची ड्रॅगन फ्रुट्स आमच्या गोंयांत जाताय आनीक तुमी जाता तितलो हो व्हिडिओ तुमी शेअर करचो कित्याक ड्रॅगन फ्रुट्स
जाल्ली आसा आमच्या गोंयांत. ओके, ड्रॅगन फ्रूट जाता ह्या सगळ्यांनी कोणाकूय सगळे प्लांट जाय ड्रॅगन फ्रुट्साचे जाल्यार म्हजे कडेन अवेलेबल आसा. आनी हे पिकला आसा, हे आयजूच काडटलो, पिकला ते. ओके, ताका म्हळ्यार काडपाच पयलींच म्हळ्यार एक व्हिडिओ करून तुमकां घालया. कित्याक मागीर काळ म्हणटा तुमी म्हटल्यार जालें ना म्हटल्यार ताका लागून म्हळ्यार एक फ्रुट्स पीक पासून दवरले हांवें. हें सामकें पिकला आतां, रेडी जाल्लें आसा. ओके, फ्रुट्स सामकें फूल रेडी जाल्लें आसा आनीक फूल पिकला. आनीक तुमकां समज कोणाकूय येवन पळोवपा जाय कितून झाड लावपा जाय जाल्यार म्हजे कडेन तुमी येवन पळोवपाक शकता. हांव तुमकां समज चड क्वॉन्टिटीन समज तुमी घेता जाल्यार तुमकां हांव झाड कितून लावपा जाय कितें सगळें A to Z तुमकां फुल्ली इन्फॉर्मेशन दिवंक शकता. आनीक तुमकां समज जे झाडां अवेलेबल जे कोण कोताय तेंचे कडेन समज आनीक तुमचे इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार हांव तुमकां कॉन्टेक्ट करून दिवपाक शकता. तुमी पळयतले आवाज गोवन्स लायफ. म्हजें नांव मेलवीन. थँक्यू सगळ्यांक.